मुखेल वोड खुशाल आनी संतोष भरीत जायात। नियाला कातर आज पवीत सोबा वडा दोब्याजान सोगल्या सांता भक्तांचो दीस पालता। गाउदेत एट एक्झॉल्टेड रिजॉयस एंड बी ग्लेड ह्या दाखल्यान पाप सायब फ्रांसीस पवित्रपणान जियोंक भाग्योनपणाची पावलां मारूंक मार्गदर्शन फावो करता। साध्या आनी खालत्या जिवित्यांतल्यान भाग्यवंतपणाची पावलां मारूंक जातात हाची खात्री तो आमकां दिता। जुवांव प्रकाशनेच्या पुस्तकांत हिशोब नासलोल्या देवाच्या भक्ताक इनाम आसा तो स्पश्ट करता। जाणी आपले रगत वारोय पर्यान जे सुख साक्षी दिल्या ती पर्यान आतां सोर्गींच्या राज्यांत आसात। आपले पयले चिटींत जुवांव आमकां सांगता जसो जेजू निबेल शूत तशी ताचेर बोरवांसो दवरून जियेतात ती सोगली निर्मळपणान जियेतली। शुभ वर्तमानांत आमकां सोर्गींचे राज जोडून घेवंक आनी आमी आमचे जिवीत आकारून भाग्यवंतपणान जियोंक भाग्यां वरवीं आमकां आदार करता। सांत भोग जावन आसले आमचे सारके असोक्त मनीस तांच्या जिवितांत कोस्ट आसले ते खाला आपटोताले आनी तांचो भावार्थ पडलो पूण शेवटाक नव्यान उठून ते देवाक विश्वासी जाले। आपलो वेळ प्रयत्न आनी सगळें ध्यान मन देवाक भेटून ताणें देवाचे कृपेन आपलें जिवीत पवित्र केलें। देवाक मानता तसलें जिवीत जियेले। तांचें जिवीत आमकां नमुनो आनी आव्हान तशेंच पवित्रपणी जियेवंक आमकां प्रेरणा आनी आश्वासन दिता। म्हजो थाराव जेजूचो पाटलाव करून आमची पावलां खुशालकायेन आनी संतोशान सोर्गींचे दिशेंत मारूंक वावुरतली।